सुरवातेक गीत घेऊया A31. आयचे नोवेन देवाक दिन वासून आनी देवाचे उपकार ओळखून खाल्लूस आनी त्रीज अरबेलो पेटयतात, तशेंच देवा लागीं आपणाक बरी भलायकी मागून देवाची बरेपणां देवा मुखार दवरून आनी आत्मीकतायेन खोल वाडोवन भाग्योन तातुनीचे मजतीन देवाचो आदार मागून हेमा मिनेजीस आनी कुटुंब हे नोवेन पेटयतात. तांचेर आनी आम्हा सोगटांचेर देवाचो शुभ आशिर्वाद पडूं म्हूण आमी मागूं. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. बाबा भयणीनो, आमचो देव सर्व पदवेदार आनी जायते पावट आमी सर्व पदवेदार देवा बापाक हे अशें सर्व पदवेदार आनी उतर आमी वापरता. पूण सर्व पदवेदार ह्या उतराचे खोलायेन गुळे आमी भितर सरली ना आनी देव खरेंच पदवेदार हाची खोलावी आमी तितली अणभवली ना. आज एलिजा प्रवादी आमकां हाचेर नदर घालूंक आपयता आनी सर्व पदवेदार देव सगळे पदवेन बडलेलो आनी ताची पदवी बरें करता आनी मनशांक जागयता हाचो आमकां उगडास करता. सर्व पदवीदार देवाची बरेपण आमच्या जिवितांत आमी अणभवल्यात. ताचे पदवेन ताणें जायत्यो वस्तू आमकां सोबो नासल्यो आनी आमचे राखांत हाडटाल्यो त्यो ताणें पयस केल्यात. ह्या सर्व पदवीदार देवाक आमी दिनवासी आनी वाखाणुया. आनी आमच्यो सोगतायेक लागून घोडी आमीच पदवीदारां कशीं जेयल्या आनी देवाचे पदवे मुखार आनी अदीक पदवीदार कशीं दाखयल्या. असले आमचे गर्व आनी असोगताय ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षोने मागुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो सगळें उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजेच स्थान उपसता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हे आमी विनंती करून मागता व आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी आहाबान सगळ्या इस्रायलितांक आपोवंक धाडले आनी कार्मेल दोंगरार सगळ्या प्रवाद्यांक एकठांय केले. एलिजान पोरचे मुखार येवन म्हणलें, केन्ना पर्यंत तुमी 2 ओड्यांचेर पांय दवरून भोंवतल्यात? सर्वेस्पोर देव जाल्यार ताचोच पाटलाव करात, बाल जाल्यार ताच्या फाटल्यान वचात.
पूण पोरचेन एक उतर पोरयान भायर काडूंक ना. तेन्ना एलिजान म्हणलें, सर्वेस्पराचो प्रवादी हांव एकलोच आसां. बालाचे प्रवादी 450. आमकां 2 पाडे दियात आनी तांतल्या एकाक तांकां विचून काडूं दी. ताका मारून जळोवाचेर घालून दी, पूण उजो मात लायनाकात. म्हजे पावटी हांव दुसऱ्या बैलाक विचून काडटलों, पूण उजो लावचो ना. तुमी तुमच्या देवाक उलो मारात आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारतां. उजो धाडून जबाब दिता तोच खरो देव. सगळ्या लोकांन म्हणलें, बरें आसा. एलिजान बालाच्या प्रवाद्यांक म्हणलें, एका बैलाक विचून काडात आनी सुरू करात, कारण तुमी जायते आसात. तुमच्या देवाक उलो मारात, पूण उजो मात लायनाकात. तांणी बैलाक विचून काडलो आनी सकाळ ते दनपार पर्यान बालाचें नांव उच्चारलें. तांणी व्हडल्यान म्हणलें, बाला, आमकां जबाब दी. पूण कांय आवाज न्हय म्हूण जबाब ना जालो. ताचे वेदी फुड्यान ते नाचताले. दनपार जालो आनी एलिजा तांच्यो मस्कऱ्यो करूंक लागलो. म्हणून तोरी व्हडल्यान उलो मारात. तो एक देव, ताका चड वावर आसा जायत, वो कसलें काम पडलां जायत, वो आनीक कितें घडलां जायत, वो तो पयणांक भायर सरला जायत, वो तो न्हिदला जायत आनी उठ्ठलो. म्हणटच तांणी आनिकूय व्हडल्यान बोब मारली आनी तांचे संवय प्रमाणे रोगत येसोर तलवारींनी आनी भाल्यांनी आपणाकूच तांणी तोपले. दनपार जालो आनी भेटवणी करच्या वेळार पर्यान ते आड्डून उलो करीत रावले, पूण कोणेंच तांचें आयकूंक ना. कोणेंच तांकां जाप करूंक ना आनी कोणेंच तांचें कानार घेवंक ना. तेन्ना एलिजान सगळे परजेक म्हणलें, सगळीं तुमी म्हजेशी लागीं सोरात. आनी सगळो लोक ताचे बोगलेक गेलो. मोडलोली ती सर्वेस्पराची वेदी ताणें सारकी केली. जाका सर्वेस्परान म्हणलोलें, तुजें नांव इस्रायल. त्या जाकोबाच्या पुतांच्या कुळांच्या अंका प्रमाणे एलिजान 12 फातर घेतले आनी सर्वेस्पराच्या नांवांक ताणें एक वेदी बांदली. वेदी भोंवतणी बियांचे 2 मापां घालूंक जाता तितल्यो खोल 2 चोरयो मारल्यो. उपरांत जळो मांडलो आनी एका पाड्याक विचून काडलो आनी त्या जळोवाचेर घालो. मागीर ताणें म्हणलें, 4 आयदनांनी उदक भरात आनी होमाचेर आनी जळोवाचेर तें ओतात. तांणी तशें केलें. ताणें म्हणलें, आनीक एक पावट करात. आनीक एक पावट तांणी केलें. ताणें नव्यान म्हणलें, 3रे पावट करात. आनी तांणी 3रे पावटी तशेंच केलें. उदक वेदी सोबोवती व्हांवलें आनी चोरयो उदकान बोल्ल्यो. बोलयेचे भेटवणेच्या वेळार एलिजान फुडें सरून म्हणलें, सर्वेस्परा, आब्राहामाच्या, इसाकाच्या आनी इस्रायलाच्या देवा, तूं इस्रायलान देव म्हूण आनी तशेंच हांव तुजो प्रवादी म्हूण आनी ह्यो सगल्यो वस्तू हांवें तुज्या हुकुमान केल्यात म्हूण तांकां आज गमू येवं दी. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी. तूं सर्वेस्परा देव म्हूण आनी तांची काळजां जिखून घेता तो तूंच म्हूण ही परजाव ओळखूंक पाव. तेन्ना सर्वेस्पराचो उजो पडलो आनी ह्या उज्यान जळवा सयत होम उलपायलो आनी तशेंच चोरयांतलें उदक सुकयलें. हें सगळें पळोवन परजा आपलें तोंड जमनीक लावन साश्टांगी पडली. तांणी म्हणलें, सर्वेस्पोर एकलोच देव, सर्वेस्पोर एकलोच देव. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब जातलो, म्हाका राखून घे देवा,
हांव तुका शेरोणा येता. सगळीं म्हणुया, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा, तूंच म्हजी दोन ग्रेस्तकाय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. तांचे देव खूब खूब जाल्यात, तांचे फाटल्यान ती धांवत वेतात. तांचे बरोबर रोगता भेटोवण्यो करूं कोदींच ना. म्हज्या ओंटांनी तांची नांव घेवं कोदींच ना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. म्हजें दारजोणें तुजे चादीन राखून दवरलाय. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कोदींच हालोना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. उद्गाराक उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. तुजे मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, समूट वो प्रवाद्यांची शिकोवण काडून उडोवंक हांव आयला म्हूण तुमी समजू नाकात. हांव ती काडून उडोवंक न्हय, पूण शार्ती पावोवंक आयला. खरेंच तुमकां सांगता, स्वर्ग आनी संवसार सोरोपर्यंत घडोवंक जाय तितलें घडले शिवाय समृद्धी वेले एक अक्षर वो एक तिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटोच जर कोणी ह्या आज्ञा भितरली एक सपुल्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत, ताका सुर्गीच्या राज्यांत सगळ्यां भितर ल्हान म्हणून लेखतली. पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत, ताका सुर्गीच्या राज्यांत व्हड म्हूण बांदतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. भावां भयणीनो, आमी जर पयलें वाचप बरे भाशेन आयकलां, थंय आमचो देव कोण आनी आमकां देव कितले हे विशीं एलिजा आमकां शिकयता, ताचो आमकां संदेश मेळ्ळा. ह्या पयल्या वाचपाचो संक्षेप सांगप जाल्यार जो प्रस्न तांचे मदीं आसा तो म्हळ्यार इस्रायल पोरजां खरे देवाक विसरून बाल देवांचे सेवेक आनी पुजेक लागल्या. आनी हाका लागून एलिजा प्रवादी थंय पोरजे बरोबर आनी आहाब राजा हेर बाल देवाच्या प्रवाद्या बरोबर जमल्यात. आनी हांगासर तपासणी करूंक बोलयो भेटयतात. 2 बैल आनी एलिजा तांकां सोयगिता, तांकां बरो तो बैल देवाक मानता तो तांणी विचून काडून. आनी ते ह्या बैलाक वेदीचेर दवरतात आनी प्रार्थना करतात. दनपार जावन गेलो पूण तांची बोली देवाक मानना. एलिजा उरलेलो बैल घेता, उदकान भिजयता, एक वेदी बांदता आनी उदक घालून हे वेदीचेर ह्या बैलाची बोली करता. देवाक प्रार्थना करता
आनी वयरतान उजो दिवन ही बली लासता आनी देवाक मानता आनी सगळीं पोरसां सरपोट पडून देवाक नमस्कार करता, कित्याक हो खरो देव सर्व पदवेदार आनी ताचे वरवीं सगळ्यो वस्तू घडटात आनी ताकाच खरो मान आनी महिमा फावो. आमी हरशीं उदक वापरता, उजो पडटा तेन्ना उजो लागता तेन्ना उजो पालवू. हांगासर उज्यानूच बोल्लेलें हे हो पाडो, ही बोली देव आपल्या उदकान बोल्लेली बोली देव उज्या वरवीं ना करता. उदक देवाचे पदवेन उज्याचे सुक्तेन लासता. देव सर्व पदवेदार आनी मनशांच्या काळजांचो आनी मनाचो दुबाव हे खुणे वरवीं देव पयस करता. तरी पूण देव तांची सत्या काडिना. देव तांकां सत्यवंतूच करता. जें कितें तांणी पडयलां तातूंत खरे देवाची ओळख घेवंक आनी खरे देवाची सेवा करूंक. हाकाच लागून शुभ वर्तमानान जेजून म्हणा, हांव कांयच बदलूंक येवंक ना, हांव खंयचेच नेम काडूंक येवंक ना. जे नेम आमकां सर्व पदवेदार देवाचोरशीं पावयतात ते नेम संपूर्णायक पावोवंक हांव आयला. आनी संपूर्णायची जेजू आपल्या शिकवणेन आपल्या प्रवचनान उक्ती करता ती म्हळ्यार काळजाचे भक्तींतल्यान देवाक मेळूंक आनी सगळे ल्हानविकायेंतल्यान देवाची सेवा करूंक. आनी ह्या असल्या नेमाक आमी घालती तेन्ना आमी देवा सोडचिलीं पयस न्हय. आमी देवाक अदीक लागीं येता, कित्याक आमी हेर नेम हेर कायदे जे आमकां देवा सोडचिल्ले पयस व्हरतात, कुड्डें देवा सोडचीं दवरतात, हे आमी सोडून दिता आनी खरे देवाचे नेम दावपदेस पाळटा. थंय आमी जैतिवो, थंय आमी देवाचे आसने ओळखून अणभवून जे परजेन एलिजाच्या मागण्या उपरांत केलें तें आमी करूंक शकतल्या. नेमाक घालती रावून आमी देवाक सरपड पडटल्या. एक खुणे वरवीं परजेन देवाचें आसने ओळखलें आनी बोली लासली आनी देवाची पदवी तांचे मदें हाजीर जाली. आमी ह्या काळांत आसा कोविड-19 कोरोना व्हायरस आनी आमी इगोर्जे सोरशिल्लीं बरोबर मेळपाच्या ह्या असल्या इश्टागोतील्यो मेळाव्यांतलीं आमी पयस आसा. पूण देव आमचे सोरशिल्लो पयस ना. देवाचे नेम आमकां आजुनूय तेच आनी तशेंच उक्ते. आमी देवा सोरशीं येवूंक, देवाक बोजूंक आनी देवाक भेटूंक खंय थान आमच्या घरांत थान आमी आसा थंय थान. आनी हो नेम जर आमी देवाचे भक्तीचो आमच्या काळजाचे आपुरबायेचो देवा सोरशी आमी दवरिना, पूण आमी ह्या कुड्ड्या प्रवदे भाशेन आमी इगोर्जेंत आतां वचना, आमी घरा आसा देखून आमी सुस्त रावया, आमी सुस्त न्हिदुया, मागणें ना कांयच ना, आमी सांडल्या. देव खुणा वरवीं उलयता, खुणेंतल्यान देवाचें आसलें आमी ओळखुया. भाग्यून तातूंत ताणें देवाचो नेम पाळलो, काल्तिकायेचो नेम. अर्देनेसांव गेल्ले कडेन ताका वडील देवाचें उतर परगटूंक मागता. वडिलाचें उतर खाला उडयना जावन वडिलांक मान दिवचो नेम पाडून भाग्यून तातूंत प्रवचन करता. आनी हें प्रवचन पयलींच पावट जायतो लोक ताका आयकता आनी ताच्या प्रवचनांतल्यान परजेचीं काळजां उलपतात. देवाच्या उतराचो संदेश तांकां जागयता आनी तांकांच एक नवी दिशा दिता. आनी ह्या प्रवचनांक तान भाग्यून तातूंत खरेंच एक बरो परगटणार हाची परगटणी जाता. आनी थंय तान देवाचें उतर परगटचें देणें जें आपणाक आसा तें केन्नाच तो थांबयना, पूण कितल्या जाणांक देवा सोरशीं हाडटा आनीक आज आमीच ताचे वरवीं देवा सोरशीं वेता. आमी काल्ती जावया, सर्व पदवेदार देवाक ओळखुया आनी ताची पदवी आमच्या जिवितांत हाजीर करून आमी सदांच ते देवाक विस्वासी, भक्तिवंत आनी काल्ती जावया.
आमी गीत घेवया C24. 마티지 망갈 거로 속다이 도에 가수드라 마티 둘람 체지리 망갈 korpo vitatmia doyal bapa bukti pona kirkolol kya jivitache tukavon tawam che vorta doyal bapa bukti pona kirkolol kya jivitache tukavon tawam che vorta. मोठ्या भाऊ भयणीनो हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानतात असलीं जाल्यार प्रमोण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्के पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा तुजी भक्ती करून आमी तुका वंपता त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट का. ही भेटोवणी तुका मानूं आनी तिचे वरवीं आमचो प्रितीमोग वाडूं आनी तुजी सर्व पदवी आमी समजूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बात्ता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व काड्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडूंच्याक आमचो थारूक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कुश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उक्तापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच थड्यान आमी परगोडटा. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा कोरस पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खेयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपले शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडा साखराक. आमी दुसरो उद्गार म्हणून भावार्थाचो गूट परगोटुया. सुमिया जेसू आमी एवंडो खाता आनी काल चिंतलें पियेता तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोडटा.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो डो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तान तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेवन धरून दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tia Jesu volfi, Tia Jesu sangata, Tia Jesu thai, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलें प्रार्थन आमी दीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितान सोस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान अवतरेकता. तर आमकां जे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुरय आनी सर्व वाकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबीं आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवं. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शिवंक येता ती आमचेर सुटके आनी कास्ट हाडिन आसा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीन भलायकी आनी उपत. ही देवाची शेळी हो तो जेजू ल्हानविकायेंतल्यान देवाची पदवी ओळखूंक आनी देवाक विस्वासी रावंक आमकां आदार दिता. हो जेजू आमच्या काळजांत येता. ताका शिवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन.
Jesu म्हाका तुजी गरज सुखी सोमेंचो उच्या दिव्यांग बसलेचे यंत्रांचो लुंग बडुपेचे तुजी वागोर मागनाची ना बोल जेसू आनी पदवे तुजी वागोर मागनाची ना बोल जेसू आनी पदवे. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खाण आमचे पिडांक कर. ताचे वरवीं सर्व पातकांतलीं आमकां सोडूय आनी तुजे कशे प्रमाणे चलूंक आमकां कोटाय दी. ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. भाग्योन तातून एक मागणें. भाग्योन तातून तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केल्ली विस्मिताय आयकून व्हडा बरवशान हांव तुजे फुडें येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण कालतेपणी मागता. नमान तुका भाग्योन तातून निर्मळकायेच्या लिली फुलां. नमान तुका जाणवाईच्या सागोरा. नमान तुका देव मोगान पेटलोल्या शुभ वर्तमानाच्या धर्मदुता. म्हजें जिवीत नितोड निर्मळ कर. म्हजें मन जाणवाईन भर. म्हजें काळीज देव मोगान पेटय आनी देवाचें उतर सर्व भोंवती म्हज्या कुरण्यांनी पुरगुटूंक म्हाका शिकय. भाग्योन तातून दुखेस्तांच्या भुसवंडारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळय म्हजें दुर्दीर आनी उपद्रे हुस्के आनी कोंती भिरांत आनी आकांत. तुजे वेंगीत आशिल्ल्या बाळका जेजूक म्हजे गरजूक टकोर आनी म्हाका उपकार मेळून घे. तुका जाय तें हे वेळार माग. भाग्योन तातून तुज्या फुड्यान दवरलेल्या गोरसांक कान दी आनी म्हज्या हुस्क्या कुतींतलो म्हाका निवा. देवाचे इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उचीर ओळखून घेता आनी म्हजें कोती बरीत काळीज तुका उक्तें करता. आनी तुजे वेंगीत आयलोलो तोच बाळूक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका भोगसणी दितलो आनी गौरसल्या कुडी आत्म्याच्या देणेनी बुरतलो म्हूण आस्त बाळगिता आनी बरवशान रावता. भाग्योन तातून पिडेवंतांक भलायकी मेळटा. आडकोळींक सांपडलेल्यांक आदार. तोटे पांगडे बरे जातात. दर्याचें मोड थंड जाता. सगळीं पेरिगांना जातात. सगळे दिसतले आनी गुपीत आसलेले दुस्मान दुस्पडटात. उज्याच्या दुर्म कांबीच्या पेरिगांतले निवारतात आनी सांडलेल्यो वस्तू परतून मेळटात. शिकी सगळे उपकार तुज्या अजापांच्या पदवेच्या बोडान मेळटात. उचोऱ्यांच्या भाग्योन तातून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणूनाय पूण सदांच पावूंक तूं राजी आसा. तो तुजे पदवीदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी खनवाडाय, थोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणिकाय, खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतरा काल चलू. आमच्या पाप सायबाक, आमच्या बिस्म सायबाक आनी सगळ्या बिस्मांक आनी देव मुड्याऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवडी ते जावंक आनी तांच्या हातांत घातलेल्या शेडयांक स्वताच्या नेवसवाडाच्या मार्गाने चलूंक तांकां मजत कर.
आमीन. भाग्योन तांतून आमचे पासोत्मा आमी गीत घेवया U25. Santa Antoni Bogda, wielkiancie kulicia, tucia krotar kelda, balu Jesu rasa, tucia krotar kelda, balu Jesu rasa, Santa Antoni Bogda, od zoriantu ci